नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रीय राजधानी नवी दिल्लीत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेक वांटेकार जावपी विदेशी प्रतिनिधी नवी दिल्लीत जातात दाखल. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन सांज मेरेन पावतले भारतात. आशियान देशांचो सहकार्य अदीक घटमूट करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सादर केलो 12 कलमी प्रस्ताव. डिजिटल बदल, व्यापार आनी अर्थीक सहकार्य, अन्न सुरक्षा ह्या सारकिल्ल्या गजालींचेर दिला भर. राज्य मंत्रिमंडळाच्या बसकेत गोवा शेक धोरण 2023 जालें मान्य. मिना डंप हाताळप नेमाक मेळ्ळ्या मान्यताय. मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या माहिती. दोळ्यांची दुयेंसां आशिल्ल्या राज्याच्या 30,000 विद्यार्थ्यांची 9 ते 13 सप्टेंबर मजगतीं जातली तपासणी. उडपीच्या प्रसाद नेत्रालय आनी राज्य सरकार हांच्या मदीं जाल्या कबलात. आनी खेळांत टेनिस. अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तींत भारताच्या रोहन बोपण्णा आनी ऑस्ट्रेलियाच्या मॅथ्यू एप्टन ह्या दादल्यांच्या दोट्टी पंगडान निमाण्या फेरयेंत केला प्रवेश. आता खबरो विस्तारान. नवी दिल्लीत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेत वांटेकार जावपा खातीर संवसारभरांतल्या प्रतिनिधी मंडळाचे मुखेली नवी दिल्लीत दाखल जावपाक लागल्यात. मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रवीण जगन्नाथ, नायजेरियाचे राष्ट्रपती बोला अहमद टिनुबू, युरोपीय आयोगाचे अध्यक्ष उर्सुला वेल देल लेन हांचे नवी दिल्लीत आगमन जाला. तांकां वेगवेगळ्या केंद्रीय राज्यमंत्र्यांनी उर्बे परीत येवकार दिलो. मुखेल फुडाऱ्या वांगडा त्या देशांचे कांय प्रतिनिधी पंगड लेगीत नवी दिल्लीत पावल्यात. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन नवी दिल्लीत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर बसकेत वांटो घेवपा खातीर अमेरिकेंतल्यान भायर सरल्यात. आंतरराष्ट्रीय अर्थीक सहकार्याचे म्हत्वाची माची आशिल्ल्या G20 बसके खातीर आपूण भारता कडेन वचपाक भायर सरला अशें राष्ट्राध्यक्ष बायडन हांणी म्हळां. G20 शिखर बसके खातीर राजधानी नवी दिल्ली सज्ज जाल्या. पुराय दिल्ली सुशोभीत आनी आकर्षक रोशणाई केल्ल्या कारणान जगमगून गेल्या. शिखर परिशदेचें आयोजन केला त्या भारत मंडपमच्या कुशीक आंतरराष्ट्रीय मिडिया सेंटर तयार केला. तातूंत विदेशांतल्यान येवपी सोयऱ्यांक भारताची संस्कृती आनी दायज हांची वळख दाखोवपाचो यत्न केला. भारताच्यो कला आनी संस्कृतीचे दर्शन घडोवपी कलाकृती ह्या दालनांत आसात. एक जिल्लो एक उत्पादन ह्या संकल्पनेचेर प्रदर्शन लेगीत दवरला. विदेशांतल्यान येवपी वेगवेगळ्या फुडाऱ्यांच्या सुरक्षा आनी सुविधे खातीर चोख वेवस्था केल्या. पारंपारीक पद्दतीन सोयऱ्यांक येवकार दिवप चालू आसा. फुडाऱ्यां खातीर खासा वेवस्था आसा. परिशदेच्या पयल्या दिसा म्हळ्यार फाल्यां देशाची परंपरा आनी संस्कृतीचे दर्शन घडोवपी खासा कार्यावळीचें लेगीत आयोजन केला. पुराय दिल्लीत खर बंदोबस्त दवरला आनी येरादारी लेगीत नियंत्रीत केल्या. G20 शेर्पा अमिताभ कांत हांणी भारतांतल्या शिखर संमेलनाच्या आदीं पत्रकार परिशद घेवन भारताची भूमिका स्पश्ट केली. संवसारभर अर्थीक मंदी आसून लेगीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदर्शी दृश्टिकोनाक लागून आनी येवजण्यांक लागून देशाची दरेक मळार उदरगत जाली अशें शेर्पा अमिताभ कांत हांणी सांगलें. India felt that we should start our presidency with the theme of Vasudev Kutumbakam, that is, the world is one family. We are one earth, one family, and we should have one future. And the Prime Minister, who's the leader of G20 from India, and I act as his Sherpa, he said that our presidency, India's presidency, should actually be inclusive, it should be ambitious, it should be decisive, and it should be action oriented. During this presidency, we had some broad priorities with which we started. First of which, that at a point of time when the 1/3 of the world is facing a recession, we should drive bold, sustainable, strong, and inclusive growth. The second key priority
for us was to have accelerated sustainable development goal. Thirdly, we wanted the world to take the lead on green development in the context of climate action and climate finance. Our view was that Global South, developing countries, emerging markets, which has been a very, very key component of India's presidency, must be able to get long-term financing and must be able to use new instruments for financing. The fifth priority of India's presidency was that we must have technological development and digital public infrastructure. And the last key priority, which the Prime Minister elucidated and which he felt very strongly about, was women-led development to bring women empowerment and gender equality. विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा हांचे ह्या वेळा उलोवप जाले. ही ग्लोबल सावथाची आतामेरेनची सगळ्यात व्हड भागीदारी आसा अशें तांणी सांगलें. 41 देशांचे मुखेली आपल्या प्रतिनिधिमंडळ आनी संघटनेच्या लोकांक घेवन येतले अशी माहिती ह्या वेळार विदेश सचिव क्वात्रा हांणी दिली. Heads of delegations, heads of state, government, heads of international organization in India starting yesterday is under Prime Minister's personal leadership and direction. It is essentially a celebration of the coming together of the G20 family. And as our Sherpa mentioned earlier, it's the largest ever participation of the Global South in India. 3, whether it concerns India's national priorities with regard to G20 or the priorities of G20 countries as a collective, as also the concerns and interests of the Global South. The specifics of the agenda which the Sherpa and the Department of Economic Affairs Secretary mentioned, they have been structured in a most inclusive and the harmonious concepts of one earth, one family, one future. संवसारीक आव्हानांच्या फाटभुंयेर भारतात जावपी G20 परिशद म्हत्वपूर्ण आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी म्हळां. दूरदर्शनाच्या डीडी डायलॉग ह्या खासा कार्यावळींत मंत्री जयशंकर उलयताले. संवसारीक बँकेन भारतीय अर्थवेवस्थेची तोखणाय केल्या अशें सांगून G20 पंगडांतले सगळे देश आपणाली जापसालदारकी बरे तरेन सांबाळटात अशेंय मंत्री जयशंकर हांणी सांगलें. India Way had 3 concepts. One was, it was very important to understand the larger environment, the global environment. The second was that, in a way, within that environment, how do you focus on priorities? How do you select priorities? How do you define priorities? And the third is, how do you actually get it done? Which is the Indian way, you may say. So look at the 3 of them. Why is our presidency of the G20 important? The first reason is the environment. That the world environment today is very difficult. You have a very sharp east-west polarization. You have very big north-south divides, gaps, which have grown during this COVID period due to and aggravated by conflicts. The second is, within this larger universe of problems, what are the priorities? And we have focused on the priorities using the concept of Global South. That the key priorities today in the world are sustainable development growth. How do you maintain it? How do you ensure it doesn't regress? How do you today ensure the resources for green development? How do you ensure that there is the digital opportunities are not missed by many countries? So you make, in a sense, a key set of issues. And finally, what has been different the way we have done it, and I think a lot of it derives from Prime Minister Modi's belief in Jan Bhagidari, that typically conferences in this country, even big conferences, and I've seen quite a few in my own times, big conferences frankly used to take place in Vigyan Bhavan, and its impact zone was about a kilometer in
either direction of Vigyan Bhavan. G20 देशांच्या बसकेत भारतीय संस्कृतीचे सुगम्य दर्शन संसारभरातल्या देशांक जातले. भारतीय दायज आणि संस्कृती संसारभर वतली असो हावेस केंद्रीय युवा वेव्हार तशेंच माहिती आणि वितरावण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी उक्तायला. भारतातल्या उदरगतीचे चित्र संवसारातल्या खाची कोनशा मेरेन पावतले अशें मंत्री ठाकूर हांणी म्हळें. दूरदर्शनाच्या डीडी डायलॉग कार्यावळीत ते उलयताले. Mr. Modi made it a point that it should be taken to every corner of the country. That means every state and union territory. That is why 60 cities had more than 200 meetings where more than 3,000 international representatives attended those meetings. This I'm talking about the Sherpa meetings and the financial group and the working groups. But if you look at the engagement groups and otherwise, for example, Y20. In Y20 itself, which is an engagement group, what we have done is, we have done more than 16,000 programs across the country, directly involving 26 lakh people, which is 2.6 million, directly involved the youth, and reaching out to more than few million people who got awareness about G20, what G20 is, what it means to us, and what we have been saying from the day one. The way Prime Minister Modi say, Vasudev Kutumbakam, one earth, one family, one future. That is a theme. भारताच्या डिजिटल भौशीक पायाभूत सुविधांच्या परिवर्तनाची संवसारीक बँकेन तोखणाय केल्या. या परिवर्तनाचो प्रभाव अर्थीक मळार व्हडा प्रमाणात जाला अशें संवसारीक बँकेन म्हळां. फाटल्या 10 वर्सांत केंद्र सरकाराच्या फुडारपणा खाला हो बदल घडून आयला अशें संवसारीक बँकेन उजवाडायिल्ल्या नियाळांत म्हळां. डिजिटल भौशीक पायाभूत सुविधा म्हळ्यार DPI हाका लागून जो बदल 50 वर्सांत जावपाक अदमास आशिल्लो तो बदल 6 वर्सांत साध्य जाल्ल्याचे बँकेन स्पष्ट केला. जनधन येवजणे खाला बँक खात्यांचो आंकडो 462 दशलक्ष मेरेन पावला. उण्या उत्पन्न गटांतल्यो बायलां बचती कडेन वळ्यात अशें लेगीत ह्या नियाळांत बँकेन नमूद केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आशियान देशांतलो सहकार्य अदीक घटमूट करपा खातीर 12 कलमी प्रस्ताव सादर केला. इंडोनेशियांतल्या जकार्तात जाल्ल्या आशियान परिशदेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संबोधीत केले. 12 कलमी प्रस्तावाक डिजिटल बदल, व्यापार आनी अर्थीक सहकार्य, अन्न सुरक्षा ह्या सारकिल्ल्या गजालींचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिला. भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का केंद्रीय स्तंभ है. भारत आसियान और इंडो पैसिफिक पर आसियान के आउटलुक का पूर्ण समर्थन करता है. आसियान मैटर्स क्योंकि यहां सभी की आवाज सुनी जाती है और आसियान इज एपिसेंट्रम ऑफ ग्रोथ क्योंकि वैश्विक विकास में आसियान क्षेत्र की अहम भूमिका है. 21वीं सदी एशिया की सदी है, हम सबकी सदी है. इसके लिए आवश्यक है कि हम एक रूल्स बेस्ड पोस्ट कोविड वर्ल्ड ऑर्डर का निर्माण और मानव कल्याण के लिए सबका प्रयास, इंडो पैसिफिक की प्रगति में और ग्लोबल साउथ की आवाज को बुलंद करने में हम सबके साझे हित है. मुझे विश्वास है कि आज हमारी बातचीत से भारत और आसियान क्षेत्र के भावी भविष्य को और सुदृढ़ बनाने के लिए नए संकल्प लिए जाएंगे. कंट्री कोऑर्डिनेटर सिंगापुर आगामी अध्यक्ष लाओ पीडीआर और आप सभी के साथ भारत कंधे से कंधा मिलाकर काम करने के लिए प्रतिबद्ध है. आता घेऊ एक लहानसोच विसव. नमस्ते लैंड. मरहबन इलल हिंद. जरी इंडिया. सलाम इंडिया. नमस्ते इंडिया. नमस्कार भारत. मुई इंडिया. नहनु हुनूर. इंडिया. माँ हिंदी हस्ती. हिंदियानी. सलाम हिंदुस्तान. वी आर इंडिया.
running, jumping, dancing and grabbing, tuning into style, health and grooming with cool, cute, charming faces. They are our pets, our best friends forever. Every Sunday 7 p.m. only on DD National. विसावपलान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. आयज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेत गोवा शेक धोरण 2023 मान्यताय दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पत्रकार परिशदेत दिली. मंत्रिमंडळान मिनाचे डंप हाताळपा खातीर केल्ल्या नेमाक मान्यताय दिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. ह्या पत्रकार परिशदेत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांणी हेर मुद्द्याचेरूय विचारिल्ल्या प्रश्नाक जापो दिल्यो. Approval of the Goa State Check Policy 2023 आज कॅबिनेटात अप्रूव्ह केली आसा. And there is a policy for regulating the iron ore dump handling in the state of Goa. Dump policy आणि check policy दोन्ही आज जे आसा कॅबिनेटात अप्रूव्हल दिल्ली आसा. नॅशनल गेम्साचे ऑलरेडी पयशे जे आसा एसएजी कडे डेपॉझिट केले. म्हाका दिसता तरी बॉयकॉट करपाची गरज ना. थोडोसो डिले जाला वगैरे रोखडेच बॉयकॉट करता म्हणून सांगता. पण तांच्यांनी आज वचून डायरेक्टर एसएजीक मेळचे. तांचे पयशे जे कितें एसोसिएशनाचे आसा पळय 80% ऑफ द अमाउंट ऑफ दर कॅम्प वी आर रिलीजिंग. कारण तांच्यांनी दिता आसतनाच फॅक्चुअल फिगर 1,500 लोकांचे दिले. सो दॅट 60 लोक फाटल्या फावटी नॅशनल गेम्सा केले. कितें तरी भितर व्हेरीफाय करूनच पयशे दिवचे पडटा. बट टुडे वी आर रिलीजिंग द 80% ऑफ द अमाउंट फॉर दॅर कॅम्प अँड 50% ऑफ द अमाउंट ऑफ दॅर इक्विपमेंट फॉर दॅर एसोसिएशन वॉट दे वॉन्ट. मेन मुद्दो म्हणटा पळय जशें सांकवाल इश्यू जालो सीएमान रोखडें एक्शन घेतले आणि तांकां अरेस्ट केले. आता म्हाका दिसता इज हाय टायम दॅट एवरी गोवा इज नॉट अ स्टेट, इज अ वेलफेअर स्टेट आणि सगळे रिलिजन आणि सगळे वांगडा भाव भयणी करतात. खंय तरी कोण तरी म्हणटा आणि कितें म्हणटा इज रॉंग. सीएमान स्टँड घेतला अशी वेदर इट इज विचेवर रिलिजन, वेदर इट इज कॅथलीक, हिंदू, मुस्लिम, एनी रिलिजन स्पीकिंग अगेन्स्ट अदर रिलिजन इज नॉट वॉन्टेड फॉर. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी बसीचो अदमासीक वेळ सांगपी मोबायल ॲपाचे आनी गोवा मायल्साच्या मोबायल टिकेटिंग ॲपाचे कदंब येरादारी महामंडळान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळी शुभारंभ केलो. ह्या वेळार येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो, केटीसीएलाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेकार, येरादारी सचिव सुभाष चंद्रा, येरादारी संचालक राजन सातार्डेकार, केटीसीएलाचे कार्यकारी व्यवस्थापक संजय घाटे आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. हातूंतल्यान कितें जातलें तर ज्या जाग्याचेर चड टुरिस्ट वचूंक सोदता फाल्यां सकाळीं आनी थंयसर जर आमचो रूट नाच, आमकां न्यू रूट फाल्यां सकाळीं जर म्हटलें की काणकोणांतल्या खोतीगांवांतले पळोवपा खातीर चडशा टुरिस्टांक अट्रॅक्ट आसा, वी कॅन प्रोवायड देम द ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज. फाल्यां सकाळीं 25 जाणांचें बुकींग घेतलें जाल्यार कदंबान बुकींग केल्यार डायरेक्टली बस दिली आनी तांकां खोतीगांव डायरेक्ट धाडलें. एखादो जर ग्रूप व काणकोण वता किंवा एखादो हणजुणा डॅमार वता किंवा साळावली डॅमार वता, दे कॅन बूक डायरेक्टली. कोणाकूच सोदपाची गरज ना, कांयच ना. डायरेक्टली तेच्यांनी बूक केले गोवा मायल्स ॲपाचेर. विल प्रोवायड द सर्विसीस डायरेक्टली अप टू द साळावली धरण. कार्बन इमिशन झिरो करपाच्या वाटेक गोंय सरकार एक नंबराचेर आसा आनी ताकाच लागून आमी ईव्ही व्हेकल्स लॉन्चिंग, सीएनजी व्हेकल्स लॉन्चिंग खूब मोठ्या प्रमाणात दवरला. थोड्या दिसा भितर जी स्कीम आमची बंद जाल्ली की जाका आमी इलेक्ट्रिकल चार्जिंग व्हेकला खातीर आमी जी सबसिडी दिताले, 4 व्हिलरा खातीर 1 लाख रुपया, 2 व्हिलरा खातीर 15,000 रुपीज आनी फॉर द रिक्षा तांकां 25,000 रुपीज. ही स्कीम येता त्या म्हयन्यांतल्यान परत एकदा नव्यान सुरवात जाता. पणजे बस स्टँडार आसपी म्हजे पायलट भाव, पणजे बस स्टँडाचेर आसपी म्हजे रिक्षाकार, पणजे बस स्टँडाचेर आसपी म्हजे टॅक्सीकार हांकांच विश्वासान घेतले. ते पणजेचे आसुनी, म्हापशाचे आसुनी, मडगांवचे आसुनी किंवा काणकोणचे आसुनी किंवा पेडणेचे आसुनी, जे थंय एक्झिस्टींग काम करता तांकांच विश्वासान घेवन तेच लास्ट मायल कनेक्टिविटी करपा खातीर मदत करतले. नवीन लोक येवचे ना. हांव परत एकदा सांगता, कारण ह्याच लोकांक घेवन हांवें कित्याक सांगलां, ह्या सगळ्या लोकांक भिवपाची गरज ना. मल्टी मॉडल ॲप लॉन्च करपा मेळटा. म्हणजे कितें, एक सिंगल टिकेटीचेर ऑर बूक करता तेन्ना एक ॲपाचेर तुमकां बसीची तिकेट, ते उपरांत जाय जाल्यार टॅक्सीची तिकेट, ते उपरांत जाय जाल्यार रिक्षान वयतले जाल्यार तेजी तिकेट,
तेच बरोबर लास्ट मायल कनेक्टिविटी लास्टा हूंय पावपा जाय थिंगा जाल्यार गरज पडल्यार मोटरसायकल पायलटान वचपा मेळटा. हे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आख्खे भारतान आख्खे इन्ने हांगा गोंयान ही ॲप मल्टी मॉडल ॲप लॉन्च जाता. राज्य सरकार उडपीच्या प्रसाद नेत्रालयाच्या माध्यमांतल्यान गोंयांतल्या दोळ्यांच्या दुयेंसां आशिल्ल्या सुमार 30,000 विद्यार्थ्यांची तपासणी करतले. गरज आसल्यार गरजू विद्यार्थ्यांक फुकट वखलां आनी शस्त्रक्रिया लेगीत फुकट करतले अशी माहिती प्रसाद नेत्रालय आनी गोंय सरकार हांच्या कबलाती उपरांत घेतिल्ल्या जोड बसकेत शिक्षण संचालक एस जिंगडे हांणी दिली. ह्या कार्यावळीचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें आनी ते 9 ते 13 सप्टेंबर मजगती ही कार्यावळ जातली अशें शिक्षण संचालक एस जिंगडे हांणी सांगलें. ह्या वेळार DPSEचे संचालक विजय सक्सेना हे लेगीत हाजीर आशिल्ले. तांणी लेगीत ह्या कार्यावळीची म्हायती दिली. आनी विजन फॉर ऑल म्हणटा तो कार्यक्रम जानेवारी 2023 केल्लो. एक्झॅक्ट सांगपाचें जाल्यार 28 जानेवारी रवींद्र भवन सांखळी आनी 30 जानेवारी राजीव कला मंदिर फोंड्या हांगा आमी प्रोग्राम करून टिचरांक ट्रेन केले. टिचरांनी भुरग्यांचें स्क्रिनींग केलें. 2,05,000 परस चड भुरगीं आमची टोटल गव्हर्मेंट आनी एडेड स्कुलांतली आनी तांचें स्क्रिनींग करून मागीर आमी 29,725 भुरग्यांक शॉर्टलिस्ट केल्या टिचरांनी. ह्या टिचरांक ट्रेनिंग दिल्ले आमचे CSR पार्टनर प्रसाद नेत्रालय उडपी. प्रसाद नेत्रालय उडपीन आमच्या ह्या टिचरांक कशें स्क्रिनींग करपाचें हें ट्रेनिंग दिल्लें आनी तातूंतल्यान 2,05,000 परस चड भुरग्यांतले 29,725 भुरगे अशे प्रॉबेबल डिफेक्ट आशिल्ले अशें म्हणून आयडेंटिफाय जाले. आतां 9 तारखेच्यान फायच्यान ताची फुडली फेज स्टार्ट जाता आनी ही फेज 9 तारखेच्यान 13 तारीख पर्यंत सांखळे रवींद्र भवनान चलतली 9 ते 5 आनी ह्या 9 ते 5 तारखेक 9 ते 13 तारीख पर्यंत रवींद्र भवन सांखळे बिचोले आनी 70ची सगळीं भुरगीं आमी कवर करपाक ट्राय करतली. दिसाक 600 सुमार भुरगे ते स्क्रिनींग करूंक शकता असो आमचो प्रिलिमिनरी अंदाज आसा आनी ह्या कारणाक लागून प्रसाद नेत्रालयांचे टॅक्निशियन हांगा येतले. ते भुरग्यांक चॅक करतले आनी जांकां कोणाक डिफेक्ट जाता ज्या भुरग्यांक कितें तरी वखलाची गरज जाता ते वखल अंडर CSR एक्टिविटी फुकट दितले आनी हाका लागून वन सायड एसिलर लक्सोटिका म्हणटा तें ऑर्गनायझेशन ते वखलां सगळे स्पॉन्सर करतले. गोंयांत जावपा आशिल्ल्या 36व्या राष्ट्रीय खेळा सर्ती खातीर मशालीचें अनावरण आयज राजभवनांतल्या दरबार सभाघरांत आयोजीत खासा कार्यावळींत जालें. ह्या कार्यावळीक राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांच्या सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आता खेळ एक ल्हानसो विसव. The only show live on Indian television. A show for all you needs to know about your furry and feathery friends. An insight into the lives of your pets with the nation's top experts. Anecdotes and incidents to warm your hearts. Stories of hope and bonds. No place for any ifs and buts. Mythbuster. Come, be a part of weekly Pet Carnival. The one and only best friend forever. विसापरान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो.
स्वराज्यातल्या 7 विधानसभा मतदारसंघातल्या पोटवेंचणुकेची मतमेजणी आयज सकाळी 8 वरांचेर सुरू जाल्ली. त्रिपुरातल्या 2 सुवातांचेर भाजपा, केरळातल्या एका सुवाताचेर काँग्रेस प्रणीत संयुक्त लोकशाही आघाडीचो उमेदवार विजयी घोषीत जाला, जाल्यार झारखंडातल्या डुमरीत झारखंड मुक्ती मोर्चाच्यो उमेदवार बेबी देवी ह्यो जिखून आयल्यात. उत्तराखंडातल्या बागेश्वर, उत्तर प्रदेशात घोसी, केरळात पुत्तुपल्ली, अस्तंत बंगालात धुपगुरी तशेंच त्रिपुरातल्या बॉक्सानगर आनी धनपूर ह्या 7 सुवातांखातीर मंगळारा मतदान जाल्लें. मुंबईच्या छत्रपती शिवाजी महाराज आंतरराष्ट्रीय विमानतळान संवसारीक मळावेले आंतरराष्ट्रीय विमानतळ परिशदे कडल्यान 4थ्या पावंड्यावेलें मानांकन मेळयलां. व्यवस्थापन आनी प्रवाशांचें समाधान ह्या गजालेंत उत्तम कामगिरी केल्ल्या खातीर हें मानांकन मेळ्ळां. हें मानांकन मेळोवपी संवसारभरांतल्या 3 विमानतळांत मुंबईच्या छत्रपती शिवाजी महाराज आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचो आस्पाव जाला. आफ्रिकेतल्या मालीच्या ईशान्य वाठारांत एका बोटीचे आतंकवाद्यांनी केल्ल्या हल्ल्यांत 49 लोकांक मरण आयलां. आतंकवाद्यांनी लश्कराच्या छावणेचेर हल्लो केलो, तातूंत 15 सैनिकांक मरण आयलें. ह्या हल्ल्यांत 50 आतंकवादी मेल्ल्याची खबर आसा. सरकारी खबरां वाहिनीन दिल्या त्या म्हायती प्रमाण अल कायदा ह्या संघटनेन ह्या हल्ल्याची जापसालदारकी घेतल्या. ह्या हल्ल्यांत शहीद जाल्ल्या सैनीक आनी नागरिकांच्या सन्माना खातीर आफ्रिकन सरकारान 3 दिसांचो राष्ट्रीय दुखवटो जाहीर केला. भारतीय चित्रपट सृश्टीतलो एक सदाबहार आनी चिरतरुण्य आवाज म्हळ्यार आशा भोसले. आयज 90व्या वर्सात लेगीत तोच सळसळटो उत्साह, तीच जीवनाशा आनी तोच जोश. हो आवाज फाटल्या 60 वर्सां परस अदीक काळासावन रसिकांच्या मनाचेर गारूड जावन उरला. गानकोकिळा लता मंगेशकर हांच्या सावटींतल्यान भायर येवन आशा भोसले हांणी हिंदी मराठी चित्रपट सृश्टीत एक वेगळो आयाम निर्माण केला. सेगीत 4 पिळगेंतल्यो नायिका बदल्ल्यो, पूण पड्ड्याचेर तांकां सादर करपी आशाबाई मात सदा चिरतरूणच उरल्यात. कशी झोकात वैगो कशी झोका कशी झोकात हो कशी झोकात हो कशी झोकात चालली कोळाची पोर जशी चौथीच्या चंद्राची कोर जशी चौथीच्या चंद्राची कोर काली घटा छाय मोरा जिया तरसा ऐसे में कहीं कोई मिल जाए रे काली घटा छाय मोरा जिया तरसा दो लफ्जों की है दिल की कहानी या है मोहब्बत या है जवानी. अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तीत भारताच्या रोहन बोपन्ना आणि ऑस्ट्रेलियाच्या मॅथ्यू एप्टेन ह्या दादल्यांच्या दोट्टी पंगडान निमाण्या फेरयेत प्रवेश केला. काल जाल्ल्या उपांत्य फेरयेंतल्या सामन्यांत तांणी निकोलस मिहूत आणि पियोरी हर्बर्ट ह्या फ्रेंच जोडयेक 7-6, 6-2 अशा सरळ सेटांनी हारोवन जैत मेळयलें. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 28.7 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.1 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी त्या खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रीय राजधानी नवी दिल्लीत जावपा आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदेक वांटेकार जावपी विदेशी प्रतिनिधी नवी दिल्लीत जातात दाखल. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन सांज मेरेन पावतले भारतात. आशियान देशाचो सहकार्य अदीक घटमूट करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सादर केलो 12 कलमी प्रस्ताव. डिजिटल बदल, व्यापार आनी अर्थीक सहकार्य, अन्न सुरक्षा ह्या सारकिल्ल्या गजालींचेर दिला भर. राज्य मंत्रिमंडळाच्या बसकेत गोवा शेक धोरण 2023 जालें मान्य. मिनाडम हाताळप नेमाक मेळ्ळ्या मान्यताय, मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या माहिती. दोळ्यांची दुयेंसां आशिल्ल्या राज्याच्या 30,000 विद्यार्थ्यांची 9 ते 13 सप्टेंबर मजगतीं जातली तपासणी. उडपीच्या प्रसाद नेत्रालय आणि राज्य सरकार हांच्या मदीं जाल्या कबलात.
आणि अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तीत भारताच्या रोहन बोपण्णा आणि ऑस्ट्रेलियाच्या मॅथ्यू एप्टन ह्या दादल्यांच्या दोट्टी पंगडान निमण्या फेरयेत केला प्रवेश. आणि इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.